देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक ह्या संवसाराचे मनीस ऊस वडाच्या मनशाचे की कितले गी हुशार वय देखून जेजू क्रिस्त एक ओपार आमकां सांगता. एक ग्रेस्त मनीस आसलो पूण ताका एक कारबारी आसलो. तो अनितीन चलतालो आनी एक दीस ग्रेस्त धन्यान ताचे लागीं लेखपाक विसारता आसतना थंयसर तो भियान तो अनितीन चलता. तो चिंता म्हाका जर तर धन्यान कामांतावन काडल्यार, हांव कोंडू म्हळ्यार म्हाका बोळना. हांव भीक मागूं म्हळ्यार म्हाका लज दिसता. देखून कितले सकट देवे आसले तांकां सगळ्यांकी आपयता आनी तो अनितीन तो करारपत्र करता आनी धन्याक थंयसर ते मेसवाता आनी धन्या तावन तो शाबासकी जोडता. वय भाव भयणीनो, अनितीक थंयसर जीक जाली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस सगळे अंधकारांत आसात. ह्या संवसारांत सगळो अंधकार भरला. सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. कित्याक सैतान अंधकाराचो तो अधिकारी जावन आसा. हो सगळो संवसार अनितीन भरल्याक पासत. कित्याक हर एक मनीस पातकांत भरल्यात. पूण म्हाका आनी तुका जर तर जेजू क्रिस्तांतय हांवें भावार्थ दवरला जाल्यार म्हजे थंय तो उसवाड आयला आनी तो उसवाड जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी तो उसवाड ह्या संवसाराक लब्ध जाल्लो न्हय आनी संवसारांत अनितीन चलोवंक न्हय आमकां आपयला, बगर नीत करूंक आमकां आपयला. नीत देवाची जावन आसा. कित्याक नितीवनपण जेजू क्रिस्ताचें जावन आसा आनी तें नितीवनपण आमकां जेजू क्रिस्तान जोडून दिलां आनी तो उसवाड आमचे भितर येता आसतना खंडीत जावन काळोखाच्यो संगती आमचेतून पयस जावन वेतात. हें सकट संवसाराक लब्ध जाल्लें जावन आसा. पूण आमकां जेजू क्रिस्त आपयता, तूं नितीन चल. आमकां जेजू क्रिस्त आपयता, तो उसवाड तुजे थंय येवं दी. कित्याक तुमी संवसाराचो उसवाड म्हणून आपयला. तुमी पृथ्वीचें मीठ म्हणून जेजू क्रिस्तान आमकां आपयला. पूण अनितीक थंयसर ह्या संवसारांत जागो आसतलो पूण आमचो धनी देव जावन आसा. पूण तो जेजू क्रिस्त न्यायतीर्प करूंक येता आसतना खंडीत जावन त्या राजांत अनीत चलना, बगर नीत मात्र चलता. जर तर आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा जाल्यार खंडीत जावन तो आमकां नितीन चलयता आनी संवसार आमचो द्वेश करता. नितीन चलतना संवसार आमचो द्वेश खंडीत करता. पूण आमी खंडीत जावन त्या संवसाराक लब्ध जाल्ले न्हय म्हणून ह्या संवसारांत हांव मेकळें जावन आमी जियेवया. त्या पवित्र आत्म्याच्या वाटेन आमी जियेवया. आमेन.